एक मनीस ज्यांना पक्षाची खंयच्याय पक्षाची आयडियोलॉजी, फिलॉसॉफी आणि स्वताचे विचार एका प्रवाहाची आस्था मॅच जाता तेन्ना मेंबरशीप घेता त्या पक्षाची. पक्षाचो कार्यकर्तो जाता मागीर. ताची आस्त आसता की आपल्या कामाचे पक्षनिश्ठेचे पक्षान दखल घेवची आणि म्हत्वाची पदां वा जापसालदारकी दिवची. पूण सद्याच्या राजकारणात चित्र बदलला. आता जे विरोधी पक्षांतल्यान येतात तांकां प्रायोरिटी मेळटा वा तांकां पक्षात येवचे हावेस दिवपाक, थारावन धरपाक ही पदां दितात. आणि तो कार्यकर्तो मात थंयच उरता. नव्या चेहऱ्यांक विनेबिलिटीचो निकश लावन उमेदवारी दिता तेन्ना अशें दिसता की ह्या पक्षनिश्ठ कार्यकर्त्यांक कांय म्हत्व ना. तांणी घेतिल्ल्या मेहनतीक मोल ना, तांचेर पक्षाक विश्वास ना. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. म्हजें नांव सचिन सुर्लीकर आणि तुमी पळयतात माय गोवा नेटवर्क. उत्तर गोंया खातीर श्रीपाद नायक हांकां आपलो उमेदवार पयल्याच वळेरेंत जाहीर केल्या उपरांत आयज फाल्यां करून शेवटाक भाजपान दक्षिण गोंया खातीर आपलो उमेदवार म्हूण 5व्या वळेरेंत पल्लवी धेंपो हांचें नांव जाहीर केलें. त्यो भाजपाच्यो लोकसभे खातीर गोंयांतल्यो पयल्यो बायल उमेदवार आसा. दक्षिण गोंय मतदारसंघ 60,000 पेक्षा चड मतांनी जिखपाची गॅरंटी दिवपी भाजपाक उमेदवार सोदपाक बरीच कास्तीक काडची पडली. सुरवेक दामू नायक, बाबू कवळेकर, रमेश तवडकर, दिगंबर कामत हांची नांवां उमेदवारीचे सर्तींत मुखार आयिल्लीं. उपरांत बायल मतदारांचो आंकडो मायज आशिल्ल्यान बायल उमेदवार दवरचो असो विचार नारी शक्ती वंदन कार्यावळी वेळार सुरू जालो. त्या फाटभुंयेचेर पक्ष कार्यकर्त्यांनी शेफाली वैद, सुवर्णा तेंडुलकर आणि महिला मोर्चा प्रभारी सुलक्षणा सावंत हांचे नांवां मुखार आयलीं. मात कोणाच्याच नांवाची उमेदवारी म्हूण घोशणा जावंक ना. तर्क वितर्क चालू आसतनाच अचानक उद्देजक श्रीनिवास धेंपो हांची घरकान्न पल्लवी धेंपो हांचें नांव चर्चेंत आयलें. धेंपो परिवाराचो राजकारणांत चड नांव ना. हाचे पयलीं वैकुंठराव धेंपो हांणी 1963त काँग्रेसचे तिकेटीचेर गोंय विधानसभा वेंचणूक लढिल्ली. आता आमी पल्लवी धेंपो हांचे बद्दल थोडीशी माहिती जाणून घेवया. मडगांवच्या पार्वतीबाई चौगुले कॉलेजींतल्यान तांणी केमिस्ट्री ग्रॅज्युएशन केलें आणि पुण्याच्या एम.आय.टींतल्यान बिझनेस मॅनेजमेंट एम.बी.ए पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें. त्यो डेम्पो इंडस्ट्रीजच्यो कार्यकारी संचालक म्हळ्यार एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टर आसा आणि मिडिया आणि रियल इस्टेटीचें काम पळयता. तशेंच त्यो ऑल इंडिया मॅनेजमेंट असोसिएशन वुमन्स काउन्सिल AIMA एस्पायरच्या कोर कमिटीत सुद्धा काम करता. पल्लवी धेंपो हांच्या उमेदवारी उपरांत कांय प्रश्न उपरासता. आम्ही उदरगत साधल्या हाची गॅरंटी दिता आसतना भाजपाक एक एस्टॅब्लिश्ड बिझनेस ब्रँडची मजत कित्याक घेवची पडली? पक्षाच्या कॅडरच्या कार्यकर्त्यांक कुशीक धरून एका उद्देजकाक फक्त विनेबिलिटीच्या निकषाचेर उमेदवारी दिवप कितले योग्य? आणि उपरांत पक्षाच्या कॅडरचे कार्यकर्ते नाराज जाला तांकां पक्ष कसो सांबाळटलो काय? फाटीं काँग्रेसचे आमदार भाजपात आयिल्ले तेन्ना पक्षनिश्ठ कार्यकर्ते ओगी रावले. आता उमेदवारीक सुद्धा तांकां कुशीक काडले. आतांय ते ओगी रावतले काय? काय हाचो परिणाम वेंचणुकेंत दिसून येतलो? ही स्टोरी तुमच्या खातीर बरयल्या सूरज कामत हांणी. देव बरें करूं.